श्रेया, लोकांच्या सेंटिमेंट हर्ट केल्याबद्दल तुका पुलिसांनी अरेस्ट केल्ले. भरपूरशे दीस तूं आतां भितर आसले कोलवाय जेलीन. आयज अखेरेक तुजी बेल जाली आसा, रिलीज जालाय. तूं कितें सांगूंक सोदताय? हांव कांय सांगूंक सोदना. सद्याक हांव घरा वचूंक सोदता. हांवें एक्चुली जेलीन येवन एक्चुली जे कोणें म्हाका जेलीन धाडला तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक हांव आनी स्ट्रॉंग जावन येयला आनी जेलीन रावन बायलांचो दुख्ख पळोवन येयला. सो आतां म्हाका कळोन येयला की जेलीन जे लोक आसा तांकां लागून फायट करपाक जाय म्हणून. भितर कशें आसलें जेलीन? तुवें एक स्टेटमेंट केल्लें की सारकें ट्रीट करिना. हांव फ्रस्ट्रेट आसलें कित्याक म्हाका कांय कळना. कित्याक हांवें अशें कितें इतलें बी लायक व्हडलें कांय करूंक नासलें. सो म्हाका अशें हाडून प्रेशरान भितर घालप. हांव खंय तरी सीएमांक बी आय लव यू म्हणूंक सोदता की तुवें म्हाका केन्ना कोविडान हांवें इतलें काम केलें, म्हाजें घर विकलें, म्हाका एक कोरोनाचो सर्टिफिकेट दिवंक ना, पूण म्हाका तुवें सेंट्रल जेल दाखयली म्हणून तुका आय लव यू म्हणटा. आनी थँक्यू व्हेरी मच. गॉड इज देयर वॉचिंग. आतां फुडले स्टेप कितें सांग? फुडले स्टेप कशें कितें? फुडलें हांव फायट करतलें. आतां सद्याक कितें टर्म्स एंड कंडिशन घातलेले आहा तुका? आनी कितें रिस्ट्रिक्शन कितें सद्या लायला? रिस्ट्रिक्शन आतां एडवोकेट सांगतले म्हाका. ओके. आनी कितें सांगूंक सोदता हेजेर जितलें आतां तुका जें जाला हर्ट जाला म्हाका लागून जाल्यार हांव मनानसून हें करता. कित्याक म्हाजे सेंटिमेंट्स कोणाकूच हर्ट करपाक नासले. सो तूं सॉरी फील आहा हितून ओ वॉट? सॉरी फील कशें ना, पूण कोणाक जर हर्ट जाला जाल्यार कोणाचेंच केन्ना कोणें मन दुखोवपाक जायना अशें म्हाजें म्हणणें आसा. कित्याक आयज काल कोणाची उतरां कोणाक वायट दिसता तें सांगूंक जायना. सो जर म्हाजें कोणाक वायट दिसला जाल्यार हांव मनानसून तांकां चूक मागता. सो तूं एपोलोजायज जाता? एपोलोजायज आतां लोकांक लागून जावचें पडलें. ओके. आनी कितें सांगूंक सोदता हितून? ना आनी कांय ना. सगळें बरें आसा आनी सगळे एनजीओक म्हणटा बेश्टे कोणाचेर केसी घालून जेलींनी घाली नाकात. बिकॉज जेल इज सच अ थिंग जे फॅमिलीक आमी मिस करता न्हू ते खंयसरूच मिस करूंक शकना. ओके. जेन्ना तूं कस्टडीन आसलें आनी तुका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जेन्ना व्हरताले तेन्ना तुवें सांगलें की म्हाका डॉक्टरांनी प्रिफर केला हांगर जीएमसीन फॉर IPHP आनी ते कितें जाता. म्हाज्या घोवाक हांवें खूब मिस केला. कित्याक आमी केन्ना सेपरेट रावूंक ना. सो आय वॉज डेस्परेट बिकॉज ऑफ माय हजबंड. ना जाल्यार संवसारान कसलीच वस्तू ना जी म्हाका रडोवंक शकता आनी म्हाका डेस्परेट करूंक शकता. जेलान सगळें बरें आसा. तू एक स्टेटमेंट दिल्लो की योर लायफ इज इन डेंजर. व्हाट वाज दैट? या बिकॉज ऑफ दीस पीपल ना जे कोण येयलेले म्हाका मारूंक सोदताले, म्हाका बॅड वर्ड्स दिले. सी हांव एक बायल मनीस. जर कोणाक हर्ट जाल्लेले जाल्यार तेंच्यांनी म्हाका फेस टू फेस बसून बाय कोर्ट म्हाका लेटर दिवन म्हाका हें करूंक जातालें. पूण म्हाका तेंच्यांनी लेटर दिवंक ना, म्हाका कांयच कळोवंक दिवंक ना. डायरेक्ट म्हाका हें केलें जाल्यार लायक अ टेररिस्ट म्हाका उखल्लो. गाडयांचेर गाडयो चेंज केले. पूण आसूं कितें जालें, पुलिसांनी म्हाका प्रोटेक्शन दिलो आनी हांव तांकां लागून थँक्यू म्हणटा. सगल्यांनी बरें करून म्हाका सांबाळ्ळें आनी भितर पुलीस स्टेशनार मॅट्रन सगळी बरी आसा, स्ट्रिक्ट आसा आनी आमी जेवण खावन. सो स्टील यू थिंक दॅट युअर लायफ इज इन डेंजर आतां भायर येयल्या उपरांत? ना आतां हांव भिना कोणाक. हांव आतां बरें स्ट्रॉंग जावन येयला. ओके. सारकें हार्ड कोर जावन येयला आनी आय वील से सत्यमेव जयते आनी गॉड इज देयर. आय लव यू गॉड. थँक्यू व्हेरी मच. आनी सगळे म्हाज्या सपोर्टरांक हांव थँक्यू म्हणटा आनी थँक्यू फॉर मिडिया. जरम तूं कितें म्हणूंक सोदताय? थँक्यू. हां ओके. थँक्यू फॉर शिवा माय ब्रदर एंड आय लव यू सेंट्रल. कितें म्हटलें सर? आय लव यू सेंट्रल जेल. ओके. द बेस्ट. तुका कितें शिकोवपाक जाय, तुका कितें शिकपाक जाय लायफान. आमी भायर जे पळयता ती लायफ आमकां अशी दिसता कितें वा आनी जेन्ना तूं भितर येता तेन्ना तुका कळटा एक्चुअली लायफ कितें पळय. सो रियल लायफ यू सी इनसायड द जेल. आनी हांगा येवन मनीस कोणूच भंय आनी मोह पडना. हांगा रावून सारको हार्ड कोर जाता, स्ट्रॉंग जाता. कितें डिफरन्स आतां भायले लायफ आनी भितरले लायफ? आतां तुवें इतलो एक्सपिरियन्स जो घेतला न्हू तुका. पळय म्हाजी मॅट्रन आय लव हर. शी इज माय मदर. म्हाका टायमार मेडिसीन दिताली, टायमार जेवण दिताली. भायले लायफ आनी भितरले लायफ आनी इतले दीस तुवें काडले. कितें आहा जाणा आमकां हांगा सगळें इजिली मेळटा. पूण हांगा भितर येवन पळयात, दुखां पळयात बायलांची, दुखां पळयात. तांकां लागून कितें तरी करा म्हणून हांव मिडिया कडेन बी रिक्वेस्ट करता. कित्याक खूब जाणां आसा कोणाक कोण फॅमिली येयना, सपोर्ट ना. थोड्यांक हांव जाल्यार पुलिसांक पयलीं सांगता, गोवा पुलिसांक डू नॉट फायल एनी फेक
कंप्लेन अँड ब्रिंग देम हियर. कित्याक बिकॉज थंय जेन्ना भितर रावता तो मनीस पळय रातचो ती हॉट हालोवन हालोवन हातपाय हालून जे रडटा न्हू ते मनीस जेन्ना ते आपली स्टोरी सांगता. हांव म्हणिना की तुमी सगळे फेक कंप्लेनी करता, पूण तुम्ही पयलीं पळयात, इन्वेस्टिगेशन करात, मागीर हाडून हांगा घालात. हांव हांगा रावन खूब शिकलें, इतलें शिकला की म्हाका दिसना कितें आतां म्हाका खंयचोच कोण म्हाका हालोवंक शकता. हांव इतलें घट जाल्लेलें आसा, इतलें स्ट्रॉंग जाल्लेलें आसा. खंय तरी हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. देवान तुमकां आनीक बरें दिवचें. जांकां जर हांवें दुखयलां जाल्यार हांव तांकां लागून मनानसून हांव चूक मागता. पूण म्हाजें इंटेन्शन खरें सांगता, म्हाका कोणाकूच दुखोवपाचें नासलें. तुमी परतून तो व्हिडिओ जाल्यार आयकूंक शकता. कोणें यूट्यूबार तर एडिट केला जाल्यार म्हाका खबर ना.